page 3, A5. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, देवाक आमी आर्गां दिवया, कित्याक ताणें आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिवन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान चलोवंक आमकां घोटाय दिल्या, कृपा दिल्या. आयज आमी हो विशय घेवया, बापाचे मोहिमेंत आनी ताची येवजणे प्रमाणे जेजूचें जिवीत प्रमाणीकपणाच्या पावलांनी तो चलता. आमच्या जिवितान आमी खूब बरें केलेलें आसा, तर तें बरेंपणांक आमी देवाक आर्गां दिवया. पूण जेन्ना आमी वायट केलेलें आसा तेन्ना आमी देवाचें बोगसणें मागया. आनी ह्या वेळार आमी सगळीं जाणां काळजान ताण म्हणया, हांव पातकी सोरपदेदाद देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. सोरपदेदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बोरवांचो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, सर्वेस्परा सवें ताचे पदवेच्या बोलान तुमी घट रावात. देवसाराच्या सगळ्या नाडपणांचेर जैत व्हरूंक देवाचीं झुजाचीं आत्यारां घेयात. खरें म्हणल्यार रोगता मासाच्या दुस्माना लागीं आमी झुजूंक ना, पूण पोरदाना लागीं अधिकारा कडेन ह्या कालाच्या संवसाराचो राजकारबार चलयतल्या लागीं अंतराळार वस्ती करतल्या कोट्या आत्म्या कडेन आमची झूज देखून वायट दिसा तांचे झुजूंक आनी घडटा तितले उपाय घेवंक तीर रावूंक तुमकां देवाचीं झुजाचीं आत्यारां घेवची गरज. म्हणटच तुमच्या पेंगटाक सोत शातेक प्रमाणीकपण आनी शांतीची शुभ वर्तमान परगटूंक तुमच्या पांयांक उर्बेच्यो वाणो घालून उबीं रावात. आनी देवचाराचे सगळे उज्या सारके बाण तुमच्या वाटांक
जावचे खातीर तुमच्या हातांत सदांकाल बावटाचो दाल दवरात. शेवटी सोडवणेचे कोंगोल आनी पवित्र आत्म्याची तरसाद म्हणजे देवाचें उतर घेयात. आत्म्याच्या प्रेरपणा प्रमाणे सगल्या सैमान म्हणजे मागणें करात. सगल्या पवित्र केल्ल्या खातीर जागृत रावन प्रार्थना करून फाटीं सरूं नाकात. म्हजें तोंड उगडूंक म्हाका सहयोग मेलचो म्हूण आनी काळजीदारपणान शुभ वर्तमानाचो गूट हांवें परगट करचो म्हूण म्हजेय पासत मागात. ह्याच शुभ वर्तमानाचो हांव बणकोणींत आसलोलो दूत. तें फावो तें पोरी धिरान हांवें परगट करूंक मागतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. तुमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पर म्हजें कडप हांव तुका वाकाणटां. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजें कडप हांव तुका वाकाणटां. सर्वेस्पर म्हजें कडप हांव तुका वाकाणटां. तो म्हज्या हात झुजाक तयार करता. म्हजें बोटां लोडेक आयतें करता. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजें कडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजो मोग म्हजें कोट, म्हजो किलो म्हजो तारूक, दाल म्हजो शेरोण म्हजें. राष्ट्रांक तो म्हजें आदीन करता. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजें कडप हांव ताका वाकाणटां. तुज्या मानांक देवा नवें गीत रचून गायतां. 10 तारांची किनोरेचेर तुजी किर्ती गाजयतां. तूंच राजाक जोत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवकाक दाविदाक निवाल्लाय. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजें कडप हांव ताका वाकाणटां. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराच्या नांवी येतात तो राजा सदोव जावं. मोहिमा देवाक उंच आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिसेवांतले कांय जाण येवन जेजूक सांगूंक लागले, हांगसरलो भायर सरून वच, तर हेरोड तुजो जीव काडूंक सोदता. आनी जेजून म्हणलें, वचात आनी त्या कोल्याक अशें सांगात, चुत्राय दवर. हांव आयज आनी फाल्यां देंवचार काडटां आनी पिडा रोग बरो करतां, आनी तिसरे दिसा म्हजो शोध जोडटलो. तरी पूण आज, फाल्यां आनी परवां हांवें चलत रावंक जाय, तर जेरुसल्या भायर मरूंक एका प्रवाद्याक पुरतो ना. जेरुसल्या तूं प्रवाद्यांक जिवेशी मारताय आनी तुजे थंय धाडटल्यांक फातरायताय. कोंबी आपल्या पाकोट्यान तोळा पिलांक एकठांय करता, तशें कितले पावट म्हूण तुज्या भुरग्यांक बाळांक एकठांय करूंक
हांवें सोदलें पूण तें तुका नाका जालें. चोत्राय दवर. तुमचें घर पाड जालोलें तुमकां उरतलें. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सदैव अशें तुमी म्हणचो वेळ येसोर तुमी म्हाका आनीक पळोवची नात म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बापाचे येवजणे प्रमाणे जेजू आपलें जिवीत मोयपासान सादता. ताची वाट मोयपासाची. पळयात आयज कितें जाता पळय तें. पयले पाटी आमी आयकता हे फारिझेव एके वतीन जेजूक कितें सांगतात तें केन्नाच ताणें सांगूंक नासलेलें. ताका सांगतात तो हेरोद तुजो घात घेवंक सोदता, जीव काडूंक सोदता. पूण जेजू ताका भियेना. म्हणजे कोणाक भियेना? देवान आमकां सगल्यांक आपलीं भुरगीं केल्यान न्हय. देवाचीं भुरगीं जावंचे आसतना आमी संवसारांतलींच भुरगीं कशीं जियेता म्हणून हेरोड आनी ताचे बाकीचे कारबारी ह्या संवसारांतलेंच जिवीत जियेतात. म्हणजे कितें? आपल्यापणान दुसऱ्यांचें चिंतन. देवाचो मोग, देवाची येवजण कशी आसता? सदांच दुसऱ्यांचे. जशे भाशेन एक सागर, तातूंतलें उदक न्हंयेंत वेता आनी तें सगळें काडून उडयता. तेच भाशेन देवाचें जिवीत आमचें सवें येता आनी आमचे भितर आहा तितलें तो ओडून काडटा आनी आमकां नितळ निर्मळ कोत्ता. पूण हे ते भाशेन जियेना. ते फकत दुसऱ्यांक नागोवंक सोदतात, दुसऱ्यांचो जीव काडूंक सोदतात, दुसऱ्यांक कितें वायट करूंक सोदतात. म्हणटच असलो तांचो मोग. आपल्यापणाचो, आपल्याकूच सगळें जाय तसलें. जेजू ताका सांगता हो ह्या खोल्याचें तुमी सांबाळात. तो कितें कोत्ता पळय तें. ताका फकत ह्या संवसारांतलीच वस्तू जाय. पूण हांव जें कोत्तलों, करीत आसां ताका लागून म्हाका काडून उडयतले. पूण हांव सरचो ना. हांव परतून जिवून जातलो आनी परतून येतलो. हे भाशेन जेजू आमकां सांगता. तर आमी कितें करूंक जाय? पयलें वाचप आमकां सांगता आमी कितें करूंक जाय पळय तें. जेजूच्या एकवटान रावंक जाय आनी ताची गोठाय आमचे मदें आमी धरूंक जाय. पळयात, पेंगटाक सोत 40. म्हणटच देव जावन आसा सोत, जेजू जावन आसा सोत. जेजूक आमी आमचे पेंगटाक म्हणजे आमी घोट रावंक जाय. ताका चिटकोन रावंक जाय. व्हड्याक शातयेक प्रमाणीकपण. हें प्रमाणीकपण कशें येता? ती एक देवाचें देणेंत. नाजाल्यार आमी वायट करूंक लागता. पांयांक ती बोरमासाचो वांडो घालूंक जाय. बोरमासो आसूंक जाय आमचे मदें. बोरमासो म्हणजे देव सगळें बरें कोत्तलो. जंयसर वेता आमी बोरमाशान वेता, देवाचेर पात येवन वेता. आतांक म्हणजे भावार्थाचो धाड म्हणटच आमकां भावार्थ कोणें दिलेलो आसा देवानूच. मागीर देवूच आमकां सोडवण दिता न्ही. सोडवणेचें धाड घेवंक जाय आनी पवित्र आत्म्याची तोरसाद. ताका लागून पावलो म्हणटा सगळोकूच मागण्यांत रावात. म्हणजे देव आमकां एकवटून आसा. जशे भाशेन वारें सगळ्याक आसा आनी आमचेय मदें आसा, तेच भाशेन ताका तर आमी हाजीर जायत जाल्यार हे वतीन आमी देवाक हाजीर जाता. जशे भाशेन आमी सुस्काराक वाऱ्याक हाजीर जाता ते भाशेन आमी देवाक, कित्याक देव आमकां जिवीत दिता. ताका सगळोच हाजीर जालीं की ना मागीर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमी मागोंक जाय. कित्याक लागून? नाजाल्यार जेन्ना आमी आमचे वस्तुंगी मागता तेन्ना आमी जाणो तितलेंच मागता. जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान मागता तेन्ना जें खोलायेन आमचे मदें आसा आनी दुसऱ्या मदें आसा, संवसारांत आसा, तें आमी देवा फुडें व्हरता. आनी हे भाशेन मागणें केलें की ना
सगळ्यांक आमी देवाच्या एकवटान हाडटा आनी हे भाशेन जेजू आमकां सुटका सोडवून दिता. हे भाशेन जियेलेले आसात खूब जाण. आयज हांव एकाच आमच्या जेजुईट पाद्रीचें सांगता. ताचें नांव जावन आसा आयझॅक जोग्स. हो भुरगो ताचो पाय तो जल्मल्या उपरांत मेलो. मायेन ताका बरे भाशेन देखीन वयर काडलो. तांच्या गांवांत जेजुईट पाद्रींनी पयलें इस्कॉल स्टार्ट केलें. हो थिंचर त्या इस्कॉलांत गेलो आनी ताकाय जेजुईट जावंक जाय आसलेलो. कित्याक ताणें आयकल्लें जान दे ब्रबाफ, ताची खबर हांवें तुमकां आदीं सांगलेली. तो त्या मिसावांत गेल्लो. हिंचोर भाग्योन फ्रांसीस शावेर गोंया आयलो. हे फ्रांसाचे कॅनडाक गेले आनी कॅनडाक थिंचोर खूब म्हणून हितूर ट्रायबल्स आसलेले. म्हणटूच तांचे बरोबर ते वावुरताले आनी जान ब्रबाफाचें सगळें हांगसर फ्रांसाक ते आयकताले. कित्याक थिंचोतान ते फ्रांसाचे लोक येताले तेन्ना ह्यो खबरो घेवन येताले की खरेपणी ताणें भावार्थ त्या लोकांक दिलोलो आसा. पूण ते खूब तांकां पिडापीड दितात. हो आयझॅक जोग्स जेन्ना ताणें प्रवेश घेतलो संस्थेन तेन्ना तो म्हणूंक लागलो म्हाकाय थंयसर वचोंक जाय. सेकी पाद्री जाल्या उपरांत ताच्या सुपिरियरांनी ताका थंयसर धाडलो. थंयसर धाडल्या उपरांत तो म्हणून हितून आयझॅक जान द ब्रिबाफा बरोबर वावरूंक लागलो. कित्याक ती भास तो तांकां शिकयतालो. शिकयल्या उपरांत तांकां सगळ्या जाणांक एकठांय केले, धरले. ते पळय इराकीज म्हणून आसा तांकां व्हेले आनी तांकां ताची बोटांच कातरून उडयली. हे चड करून आकोणे पळय आहा ते. कित्याक लागून ते भियेताले की ते आर्मां वापरीत बा म्हणून आमचे वयर. पूण हे पाद्री न्हय, ते पाद्री केन्ना तसलें करपाक नासलेले. पूण ताका इतलें पिडापीड दिताले ते, नाका पुरो कोत्ताले. तो तसोच एक दीस गेलो. वेतालो तेन्ना म्हणजे थिंचरलो तो भायर वचोंक सोदतालो. गेल्या उपरांत ताका पोत्तून दवरलो आनी पोत्तून हाडलो आनी बरोच ताका पेटयलो. शेकीन तो गेलो एक दीस आनी ते डच पळय आसलेले तांचे बरोबर मातसो भायर वचोन तो फ्रांसाक पोत्तून पावलो. फ्रांसाक आयल्या उपरांत सगलो लोक ताका कितले वाव कोत्ताले कित्याक इतलें ताणें सोंसलां म्हणून थंयसर. पूण थोडेच एका वर्सानूच तो म्हणूंक लागलो म्हाका पोत्तून वचोंक जाय. ते म्हणूंक लागलो तूं पिसो जालाय, ते तुका मात्तेलेत ना म्हणूंक लागलो. तो सदांच तांचें बरें उलयतालो. तो म्हणटालो देवान आमकां तांचेशी धाडल्यात, ते आजून नकोत पूण तांकां ती सगळें कळोंक जाय. पोत्तून गेलो, ताका पोत्तून धाडलो. गेल्या उपरांत पोत्तून ताका ताणें आपल्या ताब्यांत केलो आनी ते पळय सगळे दुसरे आसलेले वडील आसलेले ते ताका सांबाळूंक सोदताले. पूण भुरगे पळय आसलेले तांकां तो नाका आसलो. तांकां ते सदांच भियेतालेत. ते कितें म्हणटाले ते सायडीन खूब जोरी बा जाताली, जोर येतालो आनी लोक मोत्ताले. आनी ते कितें म्हणटाले आणेन हें हाडलां. ताचे मिसाची पळय पेटी आसलेली ते म्हणटाले तातूंत कितें तरी वायट येता आमकां आनी हे भाशेन नाका जाल्लें म्हणटाले ताचेर. मागीर एक दीस ताका भायर आपयलो. पूण ती जाण आसलेली ती पळय भाडकान थंयसर आसलेली त्या घराची, ती म्हणूंक लागली तूं भाडकान म्हणजे तांचे पद्दतीन ती म्हणूंक लागली तूं वचो नाकाय. पूण तो गेलो आनी ताका गेल्या उपरांत ताका एक व्हडल्या तोणकुटो आसलेलो. त्या तोणकुटान ताची तकलीच फोडून उडयली. ताका आनी ताचे बरोबर आनी एकलो आसलेलो त्या जेजुटाक तेच भाशेन मारले ताणें. म्हणटच म्हज्या भयणीन आनी भावानो हे कित्याक लागून ते भाशेन जियेताले. ह्या लोकांचो ते मोग करताले. आनी आतां कॅनडा सगळेंच क्रिस्तांव जालेलें आसा. कित्याक लागून तांच्या रोगताक लागून. ताणें कांयच वायट केलें ना तांकां, पूण तांकां सदांच बरें केलें आनी जेजूचें जिवीत तांचें सगळें तांकां अणभवूंक मेवलें. भयणीनो आनी भावनो, तुमी खूब हे भाशेन त्रास घरांत काडटात. ही कृपा आमकां देवानूच दिल्ली आसा. देवाक एकवटोन हें सगळें दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासून आमी वापरया. केन्ना केन्ना आमकां जावचें ना, पूण जायना म्हणून आमी सोडूंक फावना.
देवाची कृपा मागूंक जाय आनी तो आमकां दितलो. हे भाशेन आमचें जिवीत जितले आमी त्रासान आसता तेन्ना जेजूक एकवटून रावता तेन्ना ते आमचे पासत न्हय दुसऱ्यांच्या साल्वासां पासून आमी ते वापरया. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सवें सगळें आमचे भितरलें आहा तितलें दवरया आनी हे भाशेन दवरूंक लागल्यांक ना दुसऱ्यांकूय आमी तेच भाशेन जेजूच्या एकवटान दवरया. तशे भाशेन आमी आमचें सवें जेजूक एकवटून रावता प्रत्येक सुस्कारान तेच भाशेन तांकांय आमी जेजूच्या एकवटान आमच्या सुस्कारान दवरया आनी तांच्या बरोबर आमी तांकां जेजूक एकवटोन तांचे पासत मागया आनी तांकांय देवान बरेपण दिल्या पुरो म्हणून आमी देवा कडेन तांचें जिवीत भेटोवया. आनी हे भाशेन केल्या उपरांत आतां आमी तयार जाल्लेले आसा सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासत मागच्याक. आमी खूब फाटीं देवाचें राज येवच्याक ताका तेंको दिना आनी जीं कोण दिनात तांचेय पासत आमी मागया आनी ह्या कोरोना व्हायरसांतली आमकां सगळ्यांक सुटका दी म्हणून हे मागणी आतां आमी देवा बापाक उबारया. सोर पोदेदार आनी काकलूच सारा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा खाल कश्टांतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Page 41, C 31. संवसारांतल्यो मुसत भेटो तुका सायबाना कासाल्यो इतल्यो चालत्यो आनी हलक्यो ओगोनीता कुशमंत्यो संवसारांतल्यो मुसत भेटो तुका सायबाना म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काळ जावं बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा सोर्व काल्यान सोर्व तायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारये थावन जोल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सोर दरबारांत सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी आद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवर मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परचोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दोरम दूत आनी सर्व घालीन तुका मानवले आनी त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातां तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां सांगलां सदांच मागात म्हणून. आनी आयज पावलो आमकां म्हणटा थांबोन आसतना आमी मागोंक जाय. म्हणचें कितें, ताका एकवटन रावंक जाय. तो आमकां एकवटन आसा. आमी ताका जितली आजीर जाता तितलें ताचें बरेंपण आमचें सगळें व्हांवंक लागतलें. ह्या वेळार तो एक सोयेग आमकां. जेजू आमकां एकवटन हें मागणें बापाक म्हणटा. सगलीं आमची इंतेसां मनांत दवरया आनी सगळ्या जाणांक आमच्या काळजांत दवरून हे मागण्यांत म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां मुगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान उतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासनांच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दौरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या वाडतेचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें काळजांत थावन म्हणुया. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या काळजांत घेवंक आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 69 D39. Sorgi जेवंतोया जाला आत्म्याची भक मारूंक वचया. Sorgi भिवंतोया जाला आत्म्याची तान बागूंक चलया. Sorgi भिवंतोया जाला आत्म्याची तान बागूंक चलया. घे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवणपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी समारंभून घेतलां तें ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णायेन आमकां मेळ्ळो अशें कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो बापायच्या आमच्या सुर्गीच्या बापायच्या येवजणे प्रमाणे जेजूक एकवटान आमी जिवीत सारया आनी ताच्या स्वतान ताच्या वाटेन आमी चलोवंक लागतल्या. दर दिसा ही कृपा तो आमकां दीत आसा. तर आमी आशिर्वाद घेवन दुसऱ्यांक सगळें जेजूचें बरेंपण उतरांनी कोन्यांनी आनी सालींतल्यान दाखोवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोतीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतां. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे उतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागतां आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटां. आमेन. वचून यात
क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पेज 89 F9.